जाईक सपोर्ट करपाक गेल्ली आसा. कित्याक जायते वेळार तेणी आमकां जाय तेन्ना युथांक सपोर्ट केला आनी आतां ह्यो टायम आमचो तेका सपोर्ट करतलो आनी आमी तेका कशी तरी निवडून हाडटलीच म्हणजे हाडटली. ह्यो आमचो सपोर्ट आसा बाई. आमी तुयातलो यूथ सगळो बाईक फूल 100% सपोर्ट करता आनी आमकां तो येयलेलो जायत आनी आमी तेका निवडून हाडटलीच. आयज समस्त महिला तुवें आमच्या विलेजींची हांगा जॉयन जालेली आसा आमकां. कारण आमचो एक ल्हानसो हांगासर प्रश्न आसलो उदकाचो, तो उदकाचो अजून मेरेन कोणें सॉल्व आवट करूंक ना. आतां मागता आमी की सगळीं न्ही आमी एकीकडे येयल्या, कारण आमकां आमचो हो जो यंग एन्ड डायनेमीक लिडर जो आसा जीत आरोलकर, हो आमकां कित्या ना कित्याक फुडें काडटा आनी असोच आमकां हॅल्प करतलो हें सगळ्यां कडेन हांव मागतां. सो सगळीं जाणां आयज आमी म्हणया जीत आमकां जाय. आमच्या गावांत कोण जाय मांद्र्या? जीत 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 भाईंचा जीत भाईंचा. आमच्या भुरग्यांचे भविष्य तशेच मांद्र्याचे भविष्य आम्ही जीताच्या हातान दिला आणि जीत ते सगळ्यांचे सारखी कामां करून बरे भाशेन निवडून येतलो इतलेच सांगता. आणि आमचो सगळ्यांचो महिलांचो सपोर्ट तेका आसा. तर आता ही जी जमल्यात ती सगळी तुयांची महिला आसात आणि ती सगळी घरातल्या भायर सरल्यात फक्त जीत बाई खातीर. एक गरीब भुरगे ते आमच्या गावचे पासून न्हू जाल्यार ताणें इतलो पळय तेका हें केला आनी ताणें पळय लोकांक हेल्प केला तो कोणाकूच खबर आशिल्ला. थोडे कितें आहा आयज घेतले फाल्यां गेले पूण तेणें गाडी पासून ते तो कोण तेका कित्याक दिवपा जायले? गोवोरमेंटाच्यान तेचे कॅर घेवपा जायनाले? कित्याक जितान घेतले कॅर? मनीसपण गाडी पासून दिली तेका व्हर हॉस्पिटलान, आड हॉस्पिटलान. हे आमकां एग्जाम्पल फस्ट.